प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसचो म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 16वो विस्वर वोड 12 ते 15 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 16:12-15. आनी आज आमी पयलें देवाचे उतर आयकोया. अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगता, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जाय. देवा संबंदी सत उगडा पे करता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर स्वताचे वाटेन चलयतलो. कित्याक तो आपल्या पद्दरचे उलोवचो ना, पूण जें कितें वाय करता तें तो सांगता. आनी गोडचें आसा तें सगळें तुमकां पळयतलो. तो म्हाका विमान कित्याक जे तो तुमकां पळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जे बापाचे ते सगळे म्हजे. त्या पासून हांवें अशें म्हणलां तें तो तुमकां पळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी जेन्ना शिवर्तमान आयकलां ही उतरां जी जेजूची आमी आयज आयकता शिवर्तमानान, ही जावन आसा जेजूची उतरां तो खुर्सार वेच्या आदी. भाव भयणीनो, ही जी उतरां जेजू उलयला तो खुर्सार वेच्या आदी थोडी वरां आल्लीन. आनी तो आतां आपल्या शिसांक सांगता, पोहात म्हणटा, हांव आतां म्हज्या सर्गीच्या बाबा कडेन वेतां, पूण तुमकां एकसुरो सोडचो ना, कित्याक हांव तुमकां पुवीत आत्मो धाडटलो. आनी भाव भयणीनो, तो म्हणटा म्हाका महिमा दितलो तो पवीत आत्मो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. म्हणजे भाव भयणीनो, बाप पूत आनी पवीत आत्मो जावन आसा एक देव. देवाचें उतर मास जालें आनी जेजू ह्या संवसारांत येयलो. जेन्ना सोर्गीचो बाप उलयतालो तो उतरां जी उलयतालो तो जेजू उलयतालो. ताजे उतरां वरवीं ताणें सगळें रोचलें. आनी ताजे उपरांत जेजू स्वर्गार पोत्तून गेल्या उपरांत ताणें पवीत आत्मो धाडलो. आनी पवीत आत्मो आनी उतर जावन आसा हे म्हणजे देवाचें उतर, सोर्गीचो बाप, जेजू आनी पवीत आत्मो सगळीं जावन आसा एक. आनी आयज जेजू आमकां कितें सांगता तो म्हणटा जे बापाचे ते सगळे म्हजे. ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां जे तो तुमकां पळयतलो ते तो म्हजे कडसून घेतलो. कोण घेतलो? पवीत आत्मो. तर भाव भयणीनो, जेन्ना पवीत आत्मो आमचे कडेन उलयता तो सदांच देवाचे उतरा प्रमाणे उलयता, जे जेजून आमकां सांगलां. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना शिवर्तमान आमी आयकता आमकां कळोन येता की जेजू आपल्या उतरांचेर एकदम वालोर घालता. तो म्हणटा जी उतरां हांव तुमकां उलयलां तीं उतरां जावन आसा जिवीत, तीं उतरां जावन आसा आत्मो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता त्या उतराचेर नियाळ करता, आमच्या मनाची नडसणी करता, तें उतर आमी पाळटा, आतां तें उतर आमी दुसऱ्यांक सांगता. आतां भाव भयणीनो, आमी तें उतर आमच्या काळजान दोत्ता म्हणून आतां आमकां सगळें देवाचें आमच्या जिवितांत फाव जाता. कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना देव आमचे कडेन उलयता तो आपल्या उतरां वरवीं उलयता. खूब खूब पावटी आमकां उतराची सजमणी ना म्हणून आमी केन्नाच उतराचेर चड वालो दवरूंक ना म्हणून अशें घडटा आमच्या जिवितांत की आमी सदांच हे देवाचें उतर आमच्या काळजांत दवरिनासतना आमी आमचें जिवीत सारता. आनी आतां भाव भयणीनो, आमकां कसलोच फायदो बरो जायना, आमकां कसलोच बरेंपण जायना देवाचें. वय देव आमचो मोग करता, आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग करता, पूण जेजू आमकां सांगता तुमी खरेंच म्हजो मोग करतात जाल्यार जिवाचो 14:21-23 म्हणटा कितें? तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार तुमी म्हजें उतर आयकूंक जाय, म्हजें उतर पाळूंक जाय. आनी आयज भाव भयणीनो, जेजू आमकां ह्या शिवर्तमान सांगता की जे बापाचे ते सगळे ताजे. तो म्हणटा जे बापाचे सगळे म्हणजे पवीत आत्मो, सोर्गीचो बाप आनी जेजू आनी ताजे उतर जावन आसा एक. आनी आमी जेन्ना ह्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरता,
ह्या उतरांचेर आमी आमी उतरा प्रमाणे आमी चलता खरें आमी देवाचो मोग करता आयज आमी भाव भयण खरीत भाशेन ह्या उतरांचेर देवाच्या उतरांचेर आमी खरीत भाशेन नियाळ करुया. हे उतर जे आमी सदां आयकता दिसपट्टे देवाचें उतर ह्या उतराचेर आमी चोत्राय धरून आमच्या मनाची नोडसोडणी करून हे जिवीत आमी सारुया. खरेंच आमी देवाचो मोग करता म्हणून आमी देवाक दाखोवया आनी त्या प्रमाणे आमच्यान हो मोग आपणान आमच्या पेराचो पासून मोग करूंक जाता. आनी त्या भाशेन आमी दोनूय जे आमकां मानामेन दिल्या देवाचो मोग करपाक आनी पेल्याचो मोग करपाक हे मानामेंत आमी करून पावतले हांव खुशी देवाच्या उतरा वरवीं. आयज बाबूनी ह्या खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर नियाळ करून हें जिवीत आमी सारूंक हे क्रिस्ती जिवीत जैती म्हूण जिवीत सारूंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्या आमच्या सरवंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव